भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज अर्घ दिता आसतना या सकाळीचे मागणे मागवी आयचे आसा. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या आज कर मुझे काळीज. आनी हांव कोणा भेटोंक वेता खंय कामाक वेता म्हज्या कुटुंबांत कोण आसात जण एकलेची काळजां तुज्या काळजा सारखे कर म्हणून विस्वासान बावार्थान सांगाता म्हणून या मागण्यान भाग घेवन म्हणया. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता सोम्या जेजू क्रिस्ताचे अमोलीक रगत आमच्या पदकाच्या फरीपणापासून इगर्जमतेच्या गरजापासून सांगाता म्हणया. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. मोरयेच्या दुलोभी काळजा जादू आमची बचावी. म्हज्या मोगाचेनो आयच्या दिसा आर्येक सकाळीच्या वेळा आमी उठलाक्ष म्हणूंक जाय. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. कित्याक तू बळ्या काळजाचो तू दयाळेचो तू काकुळटार जावन आसाय. तुमकां कळीत आसा ल्हान आसतना आमकां जण एकल्या म्हणूंक आसले मागणे. आज भारत हर एक दिसा मागया आमी कित्याक जेजूच्या काळजा सारखे जावं दी आमची काळजां. आज तुझ्या गांवाची तुझ्या बायलेची तुझ्या भुरग्यांची ज्या सुवातेर तू कामाक वयता तुजो एम्प्लॉयर तुजो बॉस ज्या सुवातेर तू कामाक आसाय थंय जण एकल्याची काळजा जेजूच्या काळजा सारखे जावं दी. तेन्ना पळय म्हज्या मोगाचें शांती समाधान. जॉन 14:27 म्हणटा की हांव दिता तें समाधान. आज हांव तुमचे भितर म्हजें समाधान दवरता म्हळ्यार जेजू आसता समाधानाचे भंडार. समाधान जेजू थंय मात्र म्हज्या मोगाचें कोणी आमकां म्हणटा हांव तुका समाधान दिता ना ना.
साफर उलयताना 2 घंटे 3 घंटे बरे गंमत हसून खेळून आम्ही उलयता इल्ले समाधान बगल्या बरी जाता ना ते शाश्वत समाधान शाश्वत समाधान सिर्फ जेजू थंय येता त्या खातीर सामारिया स्त्रिये लेगी जेजू गेल्ल्या वेळार ती स्त्री म्हणटा की पळया ते उदक आनी म्हाका तुवें दिवचें उदक पियेल्लें वयसर आनी तूं ह्या बांय लागीं येवचें ना म्हणटा जेजू ताका म्हणटा की सायबा दी म्हाका आतां उदक जेजू म्हणटा तुज्या गोवाक हाड हांगा ती म्हणटा म्हाका गो ना ती म्हण जेजू म्हणटा करेक्ट तुवें सांगलें येदो म्हणशीर 5 जाणां तुका घोव जाला म्हज्या मोगाचें न्हू तिच्या भितर एक समाधान जेजून घालें जेन्ना ती अस्कत जेजूक सवाल करूंक लागली जेन्ना जेजूच सोडवणदार म्हण कळ्ळ्या तक्षण ती सगळ्या समारिया वचून सांगता की बसयल्लो मेळ्ळा सडवणदार मेळ्ळो म्हज्या भितर कितें आसा ते सांगलो व्यक्ती त्या बांयच्या तडीर आसा येया आनी पळया आज म्हज्या मोगाचें सुमार 33,000 लागीं लोक तुमी हांगा मागणे हर एक दिसा पळोवन आसा जाल्यार देवाचे उतरान तुमकां समाधान दिला देवाचे उतरान तुमच्या जिवितांत बरेपण लाभयला देवाचे उतार तुमच्या काळजांत रोंबोवन तुमच्या मोतीक समाधान हाडून आज तुमचे जिवीत परिवर्तन करते आसा त्या जेजू ते आमी सदांच सकाळी एक जावन रावया हर एक सकाळी उठल्या तक्षण म्हणा जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर म्हज्या गांवाचे काळीज तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हज्या भुरग्यांची काळजा तुज्या काळजा सारखे जेजू तुज्या काळजा सर कर खंडीत जावन तो जेजू ताच्या काळजा सारखे आमच्या कुटुंबाच्या जण एकल्यांची काळजा करतालो ह्या वेळा गायनाद्वारे ते जेजूक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया आज माग्या त्या सुम्या लागीं एका मोनाची आनी एका काळजीची जावन ह्या दिसांनी मागण्यांत आमी चड आनी चड थीर रावया आयल्या कश्टाक पिडेक न्ही सुम्यांत आमी एक जावन रावया म्हणया वेळा अमर जिविताचे जरी सरशी आमी या म्हणून माग्या म्हणा अमर जिविताचे जरी सरशी आमी या बाबांतली ती भोगतान बागो आमी या दडून आसतना तेगे फारी नासता पी सस्ताक बाळच्या कणाक लागले आमी या अमर जिविताचे जरी आमी या थमानातली ती भूक बागोक आमी या दडून आसतना फारीकर नासतना पियोंक ससना बळटा आमी या हर एका दिसा त्या सासनी खणाक म्हज्या मोगाचें दुडून आसतना वैत्य घेवच्या तसल्या जिवीत दिवच्या खणाक आमी ताणवया म्हज्या मोगाचें ही 2 टेस्टिमनी हांगा आयकवया आनी त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया अर्घां तुका सोमिया जेजू हांव म्हज्या दुवेची साख दिवंक आशेतां म्हजे दुवेक एक सैरीक आसली ती आमकां मस्त कन्फ्युजनार आसली तो चेडो म्हजे दुवेक परफेक्ट गी ना म्हूण आमकां कळाजें आसलें देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो तेणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें सदां रिपीट करनासल्या उपरांत आमकां कळ्ळें आनी ताचे आन्सर आमकां समजलें येदो व्हड उपकार आमकां देवान आमकां फावो केलो तशेंच आमच्या कुटुंबान जायते उपकार जेजून आमकां फावो केले हांव धनिया जेजूक मस्त अर्घां दितां अर्घां तुका सोमिया जेजू होगळाप तुका सोमिया जेजू प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव प्रिया म्हणून कोडयाळ तावन पोट्टा आमचो कन्नड प्रिचर ब्रदर मरियाराज म्हणून तांचें हेल्थ कंडीशन बरें नासलें कंडीशन क्रिटिकल आसलें त्या खातीर तांच्या खातीर मागच्या खातीर डिवायन मर्सी कोंगणी टिमाक हांवें पिटिशन घालून दुसरे दिसत तांच्या हेल्थांत मस्त इम्प्रूवमेंट दिसून आयलें ताच्या मागीर आतां तांणी बरें आसात हेल्थ मस्त इम्प्रूव जाला आतां तांकां ICUतान शिफ्ट वॉर्डाक शिफ्ट केलां तांच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
जाणेकले म्हज्या मोगाचें सो भासोणी हांगा आसा हर एक दिसा ही सो भासोणी आमी आयकत आसतना सोमीची दैवी सकत आमी अनुभव करया आनी म्हणया साम चॅप्टर 119 वर्स 68 तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दय संडल्यान सरेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता साम चॅप्टर 29 वर्स 11 सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितलो सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो साम चॅप्टर 85 वर्स 12 सर्वेस्परच आमकां सुख शांती दितलो आमची भूंय आमकां पीक दितली साम चॅप्टर 68 वर्स 20 आमचो देव तारणाचो देव सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता साम चॅप्टर 91 वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुजे तंबा सरशीन पावची ना परत दोन टेस्टिमनी आसा आयकव्या त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड हांव मँगलोरतावन उलयतां म्हजी टेस्टमनी दिवंक वाशेता हांवें ब्रदर प्रकाश अडे पिटिशन धाडिल्लें मागोवंक भुरग्याच्या देण्या पासून ताणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें साम 94 वर्स 14 तें हांव रिपीट करनत आसलें ते देणे फावो जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां थँक्यू जिजस आनी म्हज्या पासून मागिल्ल्या सर्वांकी तुमच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज यू जिजस थँक्यू जिजस हांव काटपाडीतावन हांव म्हज्या कासिनाची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या कासिनाचें दूख कासरा उपरांत ऑस्ट्रेलिया गेलें पूण ताच्या जावयाक वचूंक जावना आनी आतां 2 वर्सां उपरांत तो बऱ्या रितीन ऑस्ट्रेलिया पावलो त्या पासून धन्या देवाक आमी काल सांतावन अर्गां दिता तशेंच आमच्या बसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया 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 आज ह्या सकाळीच्या मोठो नियाळ आमी करया म्हज्या मोगाचे न्हू फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 10 हांगा पळया म्हज्या मोगाचे न्हू सामुएल देवाचे उतार म्हणटा की त्या सरेस्पराच्या मंदिरात सामुएल न्हिदो नासलो वर्स 4 म्हणटा की आमकां सामुएलाक 3 पटी देव आपयता आनी सामुएल धांवता येली लागीं धांवता आनी म्हणटा पळया फर्स्ट पॉयंट पळया तेन्ना सरेस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल ताणें जाप दिली हांव हांगा आसा आनी तो एलीशी धांवलो आनी ताणें म्हणलें हांव हांगा आसा तुवें म्हाका आपयलोय एलीन जाप दिली हांवें तुका आपोवंक ना परतून न्हिदोंक वच तो न्हिदोंक गेलो वर्स 6 परतून सरेस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हणलें हांव हांगा आसा तुवें म्हाका आपयलोय पूण ताणें जाप दिली म्हज्या पुता हांवें तुका आपोवंक ना परतून न्हिदोंक वच वर्स 7 तेदोळ पर्यांत सामुएलाक सर्वेस्पराची वळख नातली आनी सर्वेस्परान आपले उतार ताका तेदोळ पर्यांत कळीत करूंक नातले वर्स 8 सर्वेस्परान परतून तिसऱ्या फावटी सामुएलाक उलो केलो तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हणलें हांव हांगा आसा तुवें म्हाका आपयलोय सर्वेस्परान भुरग्यांक आपयता म्हण तेन्ना एलीक समजालें आनी वर्स 9 म्हणटा की देखून ताणें सामुएलाक म्हणलें न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी उलय सरेस्परा कित्याक तुजो सेवाक आयकता सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो सरेस्पर येवन ताच्याशी उबो रावलो आनी आदल्या बरीच ताणें उलो केलो सामुएल सामुएल सामुएलान जाप दिली उलय सरेस्परा तुजो सेवाक आयकता तेन्ना सरेस्परान सामुएलाक म्हळें पळय हांव इस्रायेलींत तशें एक काम करचें आसा की जो त्या विशीं आयकता ताचे दोनी कान गुणगुणताले हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू एलीक 3 पटी देवान आपयले सामुएलाक 3 पटी देवान आपयला रे सामुएलाक समजा एलीन आपयता म्हूण चिंतले तिसऱ्या पटी एली म्हणटा की आतां देव तुका आपयता आसा आनी सांग सर्वेस्परा सांग हांव तुजो ताळो आयकोन आसा हर एका सकाळी म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका वेळा देव आमकां आपोवन आसा जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 5 देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की आवेच्या कुसव्यान तुका रस्त्या आदी तुजी म्हाका वळख आसा कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू हान्ना जेन्ना सरेस्पराच्या मुखार रडटा सरेस देवा म्हाका भुरगीं नात आज वांजडी आसा सगळो लोक म्हाका केंटा
आज म्हाका भुरग्याची तळी दिवंकच जाय. आनी जेन्ना हान्ना म्हणटागी जर म्हाका तुवें भुरग्याचे दिल्ले वय जाल्यार हांव हो भुरगो तुका समर्पिता. हान्नान कशे निर्धार केले तशेंच तो सामुएलाक देवाक समर्पून दिता. कित्याक आवयच्या गर्भांत आसतनाच देव सामुएला विशयी जाणा आसलो आनी आवयच्या गर्भांत हान्नाचे मागणे आयकल्ल्या वेळार प्रत्येक एली म्हणटागी त्या सुवातेर विशेष रितीन म्हणटागी इस्रायलचो देव तुवें कितें मागले ते तुका फावो करून दी. आनी परतून म्हणटागी देवाचे उतर त्या दीस जावन हान्नाचे मुखामोळ के दीस भावूंक नातले. कित्याक देवान तिका आशीर्वादीत केल्लो. हालेलुया. हालेलुया. देवान तिका आशीर्वादीत केल्ली जावन आसले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें सामुएल गर्भांत आसच्या पयलेच सामुएला विशयी देव जाणा आसतो. गर्भांत आसच्या पयलेच सामुएलाक देवान आपोवणें दिल्लें. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें आमी चिंता आमकां कोणें आपयला जावं फुरो. म्हज्या हर एक तुमकां एक बेस दिला. हर एकल्याचो एक बेस जावन आसा. देवान तुमकां आपोवणें दिल्लो जावन आसा. जावं फुरो खंयचोय आमकां बेस मेळ्ळा जावं फुरो हर एक बेस देवान आमकां आपोवणें दिला. त्या खातीर बेसान म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितांत कश्ट दूख इरार बेजार आसा. त्या खातीर जेजू क्लियरली म्हणटा की ह्या संवसारांत कश्ट दूख आसकत काय इरार बेजार आसतलीच. जेजूचे जिवीत आसले. त्या खातीर आमचो धनी ह्या सगळ्या कश्टांतल्यान उतरोन गेला. आमचो रायचो राय ह्या सगळ्या कश्टांतल्यान उतरोन गेला. त्या खातीर म्हणटा की परत म्हणटा की हांवें ह्या संवसाराचे जैत वेला. हालेलुया. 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 त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज जेजूच्या पांय तळ सगळे कश्ट आमचे आसात. त्या खातीर जैत वेल्लो जेजू जावन आसा. आमकां आज खंयच्या रितीन देवान आपोवणें दिला. आमी त्या सुवातेर त्या सोम्या सांगूंक जाय सोम्या हांव हांगा आसा. सोम्या हांव हांगा आसा. जावं फुरो आमच्या जिवितान थोडे फुडें सोसूंक जायनातले प्रॉब्लम्स आसात. हर एक दिसा देवा मुखार आमी खालते जावया. जावं फुरो आमच्या काजाराचो बेस देवान आमकां आपयला. आज जावं फुरो चिंतात ब्रदर नाका तसले जायते पटी एक्चुली कोणें सैरी केल्ली एक्चुली म्हाका नाका आसले काजार ना. म्हज्या मोगाचें देवाची मांडावळ ती जावन आसा. देवाची मांडावळ बरो देव केन्नाय पाड करिना. कित्याक देवाची उतर म्हणटा की तुमच्या काजार जितो हांव साक्षीदार जावन आसलो. बरो देव हर एक दिसा बरें करता. बरें ते करता. आतां तुमी प्रॉमिस आयकल्ले की हांगा म्हणटा की पळय साम 119 वर्स 68 तूं बरो आनी बरें ते करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. आमी तेजे कायद्या प्रमाणे जियोवया. त्या खातीर खंयच्या बेस आज आमकां देवान दिला त्या बेसान आमी देवाक अर्घा दिवया. तो बेस आमकां कश्टाचो जावन आसा. जावं फुरो आमी पडटा जायते पटी आमच्या मोतींत एक आसता आनी आमच्या मुखार जावचें एक आसता. जाल्यार आमी मोतींत आसले सोडया जावचें सोडया ते जेजूचेर आमी नदर लावन रावया. ताचे उतार आयकवया. ताचे वाटेर चलया. ताच्या सांगाता रावया. म्हज्या मोगाचें तो जेजू हर एका कश्टांत आमकां बळ दिता घाटाय दिता सकत दिता. म्हज्या मोगाचें रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा पळया म्हज्या मोगाचें जर देव आमच्या पक्षां आसा तर देव आमच्या पक्षां आसा तर आमी कोणाक भिवची गरज ना. त्यात येवच्या कश्टाक अस्कत काय असमतानी इरार बेजाराक आमी भिवची गरजच ना. जेजूच म्हजो सर्वस्व जावन आसा. मोरयेची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचें तिणें कोणाचे विशयी आयकूंक ना. तिणें सिर्फ त्या देवाचे नदर लायली. पळया म्हज्या मोगाचें हर एका तिच्या पळयणार तोच देव तिच्या सांगात आसलो. सडवंदार जेजूची आवय जावन ती जाली. सडवंदार जेजूक गर्भांत दवरचे भाग तिका मेळ्ळे. म्हज्या मोगाचें खंडीत जावन तोच जेजू हर एक दिसा आमकां घटाय दिता बळ दिता सकत दिता. त्या सुम्या सांगात आमी एक जावन रावया. जिवितान म्हणजे कश्टाक देवाक अर्घा दिवया. सांफरो ह्या दिसांनी कितले लोकांक पॉझिटिव्ह कितलोय लोक फोन करता रातांनी दीस. कितल्या लोकांची पॅटिशनां हजारावयर पॅटिशनां पॉझिटिव्ह कॅन्सरान सुमार 2,500 लोकांची पॅटिशनां कॅन्सर ओन्ली कॅन्सर पॉझिटिव्ह येयले रिपोर्ट 3,000 वयर सांगा. म्हज्या मोगाचें आमी मागया. जण इतली देवाची परजा जावन आसा आमच्या पिडेंतच आमी मागया. जावं फुरो आमी सीक आसा आमी पिडेन आसा आमी कश्टान आसा तांतूंतल्यान सगळ्या देवाच्या परजे खातीर मागया. जावं फुरो तुजो एम्प्लॉयर आज कश्ट दिता. जावं फुरो तुज्या ऑफिसांत तुका कश्ट आसा. जावं फुरो तुज्या जिवितांत कुटुंबा जिवितांत कश्ट आसा. हर एका दिसा आमी देवा अर्घा दिवन त्या सुम्या सांगात रावया. त्या सुम्याक अनुभव करया. तो जेजू आमकां सांबाळ व्हरतलो. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मागया वेळार मोगाळा जेजू आज कितले
कितल्या पावणे पॉझिटिव्ह म्हणलो रिपोर्ट येयला. कितल्या लोकांक सकाळी उठोवंक जावना, कठीण ताप सुम्या, शेड सुम्या, आंग फोडाफोड येता, श्वास काडूंक जायना, कफ जाम जाला, इवन लंग्सांत इफेक्ट जाला. जेजू आज तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. सुम्या आमी तुजी भुरगीं जावन आसा जेजू. नदर लाय सुम्या, संवसाराक कितलोय लोकांक आज व्हायरसान हात लायला. जेजू तूंच आमचो आधार जावन आसाय, तूंच आमकां सांबाळटलो जावन आसाय. जेजू आज मागता कितलो पैणार वेचार आसा जेजू. सुम्या त्या एअरपोर्टार तांचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह दी जेजू. तांकां राखांनी सांबाळ जेजू. जेजू हांवें मागता आज कोणी कामाक भायर सरला तर नव्या कामाक भायर सरला, इंटरव्यू आसा, कोणाची एग्जाम आसा भुरग्यांची, आज खंयच्याय बरें कार्य तुमच्या घरांत चलोवन आसा जेजू. हे सगळें आमी तुज्या मुखार उबारता. तूंच राख, तूंच सांबाळ, तुजी कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय म्हणून आमी तुज्याले परतून मागता. आमेन. जिविताचो वोंडो ताका सेवची भूक येवची ना. ताचे रगत करेस पिवो, संवसाराक दिता जीव प्राण. अमर जिविताची जरी सशी आमी या नमनाची ती भुगतान मागो. आमी या बुडून आसतना वितीगे बारीक नासता पिये. सजनाक बाळच्या कणाक लाले. आमी या म्हज्या मुखाचे सकाळचो वेळ जणकला तुमकां आशिर्वाद आसूं आनी बेसांवाचो जावं दी. निरंतर माग्या एकामेकांत माग्या. ह्या दिसांनी कितल्याचो तर पॉझिटिव्ह म्हणून रिपोर्ट येवन आसा, कितले बाळू सीक आसात, जणकलां खातीर माग्या. तसो जेजू तुमकां जणकलांचे राखून व्हरून दी, सांबाळून व्हरून दी. आमेन.